30 तारीख तेवढे राहू काल रात्री बेळगाव गेले राहुल वहिनी सांगला तू येता मग कोण सांग संगीताचा बाप दिवाणी होय मासवाडी ओळख सांग सेंट्रल गव्हर्नमेंट नागपूर स्टेशनचा काय रोल सोगा आम काय पाय पडणार आहे कुठे घेऊया भारत माता की जय, भारतीय जनता पार्टीचा उमेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। जय श्री राम, जय श्री राम। कलनाथ सातरी जी माता की जय, जय। उमे व्हिडिओ भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। फोटो घेता ओम नमः पार्वती पतये हर हर महादेव। रे तू किती असता तू येऊच ना ग्रामदेवतेक तसे गावच्या देवाक आणि धारेश्वरी देवीक नमन करून दत्त महाराजाच्या दिसाक दत्त जयंती दिसाक दोन्ही कॅन्डिडेटान सावड्डे मतदारसंघातून BJPच्या ZP म्हणून फॉर्म भरलेले आसा, आमी नॉमिनेशन केल्लें आसा। तेन्ना आमच्या मदीं नॉमिनेशन करताना गोंय राज्याचे सभापती लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचे आणि आमचे लाडके आमदार गणेश भाऊ गावकर असले, आदले मंत्री, आदले आमदार, MP आणि अध्यक्ष अशी विविध पदां जे आसलो, विनयभाई तेंडुलकर असलो, आमचे साऊथ गोवाचे ZP अध्यक्ष सौभाग्यवती सुवर्ण तेंडुलकर, तसे 2 टाइमचे ZP आणि आमचे भारतीय जनता पार्टीचे गोंय राज्याचे महिलाचे अध्यक्ष, तसेच आमचो बजरंग दलाचो प्रमुख, माझो फ्रेंड आणि पार्टीचे काम सातत्यान करीत येयला कित्येक वर्सां जाली असे संकेतभाई आरसेकर, आमचो सगळे प्रतिनिधित्व करता सावड्डे मतदारसंघाचो मंडळ अध्यक्ष बाब कपिल नाईक, तसोच माझो मित्र आणि सावड्डे मतदारसंघाचो कॅन्डिडेट बाब मोहन गावकर हे आणि सगळे विविध सावड्डे मतदारसंघातले 57 वार्डातले पंच
आणि तसेच डेप्युटी सरपंच सरपंच बूथ अध्यक्ष 48 बुथाविले मंडळ कमिटी आणि आमचे सगळे बरे मागपी लोक यांच्या आशिर्वादान आम्ही दत्त जयंती दीस फॉर्म भरले आणि आम्ही आयज हांगासर दूधसागर देवाचे जो प्रसिद्ध असलेलो व दूधसागर देव ताका सगळ्यांचो आशिर्वाद जाय पडटा. कसले पंचायतीक फॉर्म भरू, झेडपीक भरू, आमदारकीक भरू, एमपीक भरू किंवा कोणाचे कितेंय असले जाल्यार हांगा पांय पडल्या शिवाय कांयच करूंक मेळना अशें आमचें शास्त्र आहा. सो आमी अजून प्रचाराकय सुरू करूंक ना. ह्या देवाचें दर्शन घेवन आयच्यान आमी प्रचाराक सुरू करतले. भारतीय जनता हो सावड्डे मतदारसंघ म्हणटा तो भारतीय जनता पार्टीचो बालेकिल्ला 99च्यान जे चालू आसा. मदींच एकदां 2007 चेंज जालें पण सातत्यान भारतीय जनता पार्टीचें हांगा सरकार आसा. आमच्या गोंयान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा आणि केंद्रानय भारतीय पार्टीचें सरकार डबल इंजीन आणि झेडपी मेरेन ट्रिपल इंजीन. पंचायतीचे सरपंच सगळे आहा. हांव सगळ्यांक अपील करूंक सोदता आणि एक करूंक सोदता की रेसीन 4 कॅन्डिडेट आसलेले बीजेपीचे टिकेटीर 4 कॅन्डिडेट. एक कॅन्डिडेटाक खंयच्याक मेळ्ळे आणि बाकीचे कॅन्डिडेट आहा सगळ्यांनी पयलींच ठरयल्लें की एकामेकाक सपोर्ट करपाचें. ते बाकीचे 3 जे इच्छूक आसलेले ते म्हाज्या बरोबर आसा आणि आमकां ह्या मतदारसंघान विरोध म्हणटा तो ना. कित्याक एक धारबांदोड्या पंचायतीचो बालाजी गांवस म्हण आदलो सरपंच आसलो तोय आमच्या बरोबर आसा. आदलो मंत्री दीपक पाऊसकर हो भारतीय जनता पार्टीन थोड्या काळा खातीर आसलो PWD मिनिस्ट्री. तेणी आपलो सपोर्ट आमकां दाखयल्लो आसा आणि आमकां हांगा ओपोजिशन म्हणून ना. आणि ही जी लढत आसा सावड्डे मतदारसंघात दोन्ही सायडीन ती 1 सायडेड जातली आणि आमी भरघोस मतांनी जिखून येतले आणि ऑलरेडी 2 सीट कन्फर्म अशें हांव म्हणटा देवाचो आशिर्वाद घेवन. जेणे मतदान करते भारतीय जनता पार्टीक मतदान करून आमचे दोन्ही जे सीट आसा ते आमचे साऊथ गोवाच्या जिल्हा पंचायत धाडपाचे. देव बरें करूं. आता तुम्ही ऐकायला असतले आमचे रुपेश देसाय जो आमचो धारबांदोचो जिल्हा झेडपी कॅन्डिडेट आसा पळय BJPचो तेणी सांगले आसा आमी दत्त जयंती निमित्तान ब्रेस्तार आमी फॉर्म भरलेले आसा. फॉर्म भरचे पयलीं हांवें म्हागेले देवा सगळ्याक म्हाजो देव आसा तो बेताळ आसा नागनाथ ताका सगळ्यांक आमी पांय पडोन हांव येयल्लो आसा. सो आयज आमी हांगा येयले आमी दुधसागर राजात पांय पडपा खातीर. आमगेलें एकच आहा की बाबा आमी जे BJPचे दोगूय कॅन्डिडेट आहा पळय आमकां दुधसागर राजात आमकां हें दिवचो आशिर्वाद दिवचो. स्पेशली हांव दुधसागर राजा कडेन मागता चड करून कित्याक देव आसा सगळे आमगेले ही सगळी एरिया जी आहा धारबांदोस ही सगळी हाज्याच्या चड हेतू आहा. सो हाज्या पासून इल्लो रुपेशाचे चड आशिर्वाद दिवचो कारण भक्त सगळे आमगेले आसात. धड्यार आमगे बेताळ आसा. सो तेय आसा फाटल्यान. सो रुपेशाक निवडून हाडचो आनी म्हाकाय तेणें आशिर्वाद दिवचो आणि आमी जी दोगूय जे कॅन्डिडेट आसा हांकां निवडून एक भारतीय जनता पक्षाचो ऑलरेडी जो पक्ष केंद्र आहा पळय आमचो राज्य आसा फाटले जे आमगे दोन्ही झेडपी आसले BJPचे आसले दोन्ही काम केले पळय जावं ती सावड्ड्या जावं ती धारबांद तालुका काम खूब जालें BJP किंवा आमदाराच्या हातीच्यान सेंट्रलाच्यान ही सगळी BJPची आहा. सो जितले आमी कामां केल्या पळय आमगेल्या दोन्ही अध्यक्ष झेडपीन त्यांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां ह्या लोकांनी आमकां दिवपाक जाय कारण आमी दोन्ही पार्टी जे कॅन्डिडेट आहा ते BJPचे आहा. असं समजपाक ना की फाटले जर कोणी कॅन्डिडेट बीन समज जर असं समजा की आपल्यान इतले कामां केल्ली आहा ही सगळी कामां तेणी जर कितें केल्ली सो हांगा आमचे झेडपी आहा तेणी सगळ्यान ते आसा तेणी म्हाका सपोर्ट दिलो आसा कारण ते हांव तेगे कॅन्डिडेट आहा. सो दुसऱ्यान की जी कामां केली आहा पळय ती पार्टी अंडर केल्ली आसा. सो आमी जे कोणी जर सांगता जे आमगेले पार्टीचे कामां केली आमी जाल्यार ते पार्टीन केली आसा. त्याचो सगळो जो कितें सपोर्ट आहा तो आमच्या कॅन्डिडेटाक रुपेशा मेळचो. आमचे म्हागेले जे झेडपी आहा ते सुवर्ण म्हाजे फाटल्यान आसा. आतां आमी हांगा जे देवा पांय पडपा आहा तितून भितर आमकां झेडपी सुवर्ण येयल्या संकेत आर्सेकर आसा आमगेले 4 पंचायतीचे सरपंच आसा. सो हांव सगळ्यांनी मागता तुमी आमकां दोगांकूच सपोर्ट करचो निवडून हाडचे आनी आमकां तुमच्या रिणां दवरची म्हणून देव बरें करूं.
येता त्या 20 तारखेक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा आनी भारतीय जनता पार्टीन आपले सगळे कॅन्डिडेट दवरता आसतना सावर्डे जो मतदारसंघ आसा त्या सावर्डे मतदारसंघान येवपी 2 जिल्हा पंचायती आसा, एक आसा धारबांदोडा, एक आसा सावर्ड्या. ह्या दोनूय हितून सावर्डेच्यान आमचे मोहन गांवकर हांकां उमेदवारी दिल्ली आसा, तशेंच धारबांदोडेच्यान आमचे रुपेश देसाय हांकां उमेदवारी दिल्ली आसा. आतां रुपेश देसायान हांगसर उलयता आसतना मोहनान उलयता आसतना आपले विचार व्यक्त केले, पूण आमी सगळ्यांनी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाची आसा, जर खरो जर डेव्हलपमेंट जर खंयचेय जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाल्लो आसा आनी तो सरकार तोच जर आमकां जर डेव्हलपमेंट घेवन तसोच फुडें वचपाक जाय जाल्यार आमकां परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचेच आमचे दोनूय सदस्य आसतले धारबांदोडा आनी सावर्डा हांकां दोनूय जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून तांकां आमकां परत एकदां सावथ गोवान धाडपाचें आसा. फाटल्या फावटी तुमी म्हाका सावथ गोवांतल्यान रिप्रेझेंट करपाची संदी दिल्ली, तशीच तुमी ह्या दोगांकूय संदी दिवची अशें हांव तुमचे कडेन मागता. आनी आज आतां आमी भोंवता आसतना दोनूय सायडीन जर पळयलें जाल्यार आमकां भरपूर असो भरघोस असो प्रतिसाद सगळ्यां कडल्यान मेळटा. असोच प्रतिसाद जो आसा पळय न्ही तो घेवन आमी फुडें वता आसतना येता त्या 20 तारखेक जे बॅलेट बॉक्स आसतले त्या बॅलेट बॉक्सान आमची सगळी भारतीय जनता पार्टीची कमळाच पडची अशी हांव तुमचे कडल्यान अपेक्षा करता. आनी 22 तारखेक जेन्ना आमी बॅलेट बॉक्स उगडटले त्या वेळार सगळीं कमळां सगळीं भायर सरची आनी आमचे दोनूय जे उमेदवार आसा ते भरघोस मतांनी निवडून येवचे आनी ते सगळे करपाक तुमचे सगळ्यांचे सहकार तुमच्या सगळ्यांचो आशिर्वादाची गरज आसा. तो तुमी सगळे दितले अशी हांव अपेक्षा करता. आनी परत एकदां दोगांयकूय आमच्या दूधसागर आजोबाच्या पांया कडेन आमी हांगा आयिल्ले आसा ताजे कडेन विनंती ताजे कडेन मागता की आमचे दोनूय जे कॅन्डिडेट आसा ते भरघोस भरघोस मतांनी विजयी करून दिवचे. सगळ्यांक देव बरें करूं. 20 तारखेक झडपी इलेक्शन आसा आनी सावर्डे मतदारसंघातून भारतीय जनता पार्टीन दिल्लो कॅन्डिडेट मोहन परशुराम गांवकर आनी धारमोड्या जिल्हा पंचायतीचो म्हाजो मित्र रुपेश देसाय तांकां कॅन्डिडेट म्हणून जाहीर केल्या. सगळ्यांनी तेंची स्तुती केल्या, पूण म्हाका एक मुद्दम सांगूंक दिसता की भारतीय जनता पार्टीन परत एकदां दाखोवन दिल्लें आसा जो मुळावो जो कार्यकर्तो आसा जेणी भारतीय जनता पार्टीनी निश्फळपणे काम केल्लें आसा तो कार्यकर्तो केन्नाच भारतीय जनता पार्टीचेर फाट करिना. हें जिवंत उदाहरण आसा हे दोगूय कॅन्डिडेट आनी जे पद्दतीन हे दोगूय कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टीचेर काम करता, युवा खातीर काम करता आनी आमच्या दोनूय तालुक्या सावर्ड्या मतदारसंघा खातीर काम करता तेन्ना ते तांकांच तिकेट मेळपाक जाय आसली अशें आसलें आनी तिका दोगांक भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वासून तिका तिकेट दिल्ली आसा. आनी मुद्दम जावन सांगूंक सोदता की झेडपी जावं नाल्यार आमदाराचें कार्य आसूं भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ह्या सावर्ड्या मतदारसंघात भरपूरशे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा. देवळां म्हणून रस्ते म्हण तशें एम्प्लॉयमेंटा बाबतीन भरपूर काम करता. संकेतूय तितून भरपूर भार दिता. तसो बालाजी बी आमकां जॉयन जाल्लो आसा भारतीय जनता पार्टी जेन्ना MP इलेक्शनाक जेन्ना सावर्डे धारमोडेचो सरपंच म्हाजो मित्र बालाजी गांवस हे भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केल्यान आयज दोनूय कॅन्डिडेटा बरोबर तेंच्यांनी प्रचार सुरू केल्लो आसा. आयज दिवसा देवा कडेन नाल दवरून आमी प्रचार सुरू करता तेन्ना सगळे जे कार्यकर्ते आसा सरपंच पंच आसा ह्या वाठारांतले ते जे पद्दतीन काम करता, जे पद्दतीन तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिला तो सपोर्ट पळयत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा हे नक्कीच विजयातल्यान येता आसतना दोनूय जी आमची भारतीय जनता पार्टी लीड आसतली ती गोंयांत नंबर 1 सावथान तर नंबर 1चेर आसतली अशें म्हाका दिसता. तेन्ना तुमी सगळे जे कार्यकर्ते आसा आपले स्वताचें इलेक्शन कशें काम करता स्वताचें इलेक्शन तशेंच तुमी काम 20 तारीख सुद्दां तुमी अशेंच काम तुमचें कार्य चालू दवरचें आनी भारतीय जनता पार्टीच्या दोनूय कॅन्डिडेटांक मोठ्या संख्येन निवडून दिवचें. आनी ताका आमी वंदन केलें आनी हांव सांगूंक सोदता की दूधसागर पांया कडेन एक बारीकसो इशू आसा सरकारा कडेन ह्या जीपवाल्यांचो. जेन्ना आमी निवडून येतले आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच सभापती गणेश गांवकर किंवा आमचो संकेत आसकर जावं सुवर्णा तेंडुलकर, मोहन गांवकर, बालाजी गांवस, दीपक हे सगळे जे लिडर आसा तेंचो जो इशू आसा तो सुटोवपाचो प्रयत्न करतले. हांव तेंच्या बरोबर आसतलो. शक्य ते प्रयत्न करून मुख्यमंत्र्याक कन्विन्स करून कसो बरें जाता आनी लोकांचें हित बरें कशें जाता आनी लोकांचें कशें बरें जातलें आनी देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांक कसो मेळटलो त्या खातीर हांव सदैव आसतलो. देव बरें करूं. आज आमचो धारबांदोड्या मतदारसंघाचो आनी सावर्डे मतदारसंघाचो दोनूय कॅन्डिडेट रुपेश देसाय आनी मोहन गांवकर आमी हांगा दुधसागराजाक नमस्कार करून प्रचाराची सुरवात केल्या. आमी आतां बाकीचो सगळो प्रचार आयज सुरू करतलेच, पूण त्याच बरोबर हे दोनूय कॅन्डिडेट कित्याक अशें जर कोणाक प्रश्न आयलो जाल्यार आमी जेन्ना म्हणटा की भारतीय जनता पक्ष म्हणून भारतीय जनता पक्षान आतां इतले वर्सां आनी खंयच्याय पक्षान तरेतरेचे लोक भितर सरता, पूण आजुनी पक्षान ती एक पद्दत दवरल्या की पार्टेचो कार्यकर्तो जो मुळांतल्यान आयला जो जमनी वयल्यान काम करून वयर आयला
ताकाच संदी दिवपाक जाय आनी तितूंतलोच मनीस तो पंच आसूं जिल्हा पंचायत आसूं आमदार खासदार तो तोच जावपाक म्हणजे आज प्रधानमंत्री पर्यंत भारतीय जनता पक्षाचो ताळघातलो कोण कार्यकर्तो काम करता तितूंतल्यान वयर सरून आमचो आज नरेंद्र मोदीजी प्रधानमंत्री जाल्या आनी तशीच संदी आयज नव्या युवांक जेन्ना संदी दिवपाची सगळे एस्पेक्ट लक्षांत धरता आसतना फक्त बीजेपीचो कार्यकर्तो म्हणून तेच लोक खूब फावटी आसता म्हणून पक्षान निर्णय घेतलो की मंडळ अध्यक्ष म्हणून 35 ते 45 भुरगेच आसपाक जाय म्हणून आमचो कपिल नायक अध्यक्ष जालो आतां पक्षाक दिसलें की जिल्हा पंचायत लेवलाचेर भुरगेच कोण तरी आसपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी रुपेशाक आनी मोहनाक टिकेट संदी दिली अशें जेन्ना करता आसतना डेव्हलपमेंटाचो विशय आसाच डेव्हलपमेंट म्हणजे आमी सगळे रस्ते गुळगुळीत सगळे गोंयभर पळयता आमी ते बीजेपीच्याच काळान जाले आनी खंयच्याच सरकारान करूं ना पूण तें जालो म्हणटकीर सगळो डेव्हलपमेंट असो न्ही मनीसपण म्हणून आसता दोन्ही कॅन्डिडेट आमचे दिता आसतना पक्षान पयलीं तें मनीसपण पयलें दोन्ही कॅन्डिडेटांक म्हणजे म्हाका रुपेशालो तरी एक्सपिरियन्स आहा की केन्नाय बॉल्सान हात घातलो आनी कोणाक कितें काडून दिवपाक जाल्यार कितली नोटी बॉल्सांतल्यान येता तो पळयना काडटा आनी दिता काडून ताका मातशें सांबाळ ब्रेक मार म्हणची पडटा कित्याक मागीर फुडल्या मनशाक दिवपाक काय उरना न्ही अशे आमचे लोक आसात जेंकां मनीसपण आसा जे लोकां खातीर काम करता राजकारण म्हणून करना तो इलेक्शना पयलीं फावट रावलो दिसता म्हाका पूण हेजे पयलीं आजून पर्यंत फाटली कितलीं वर्सां हांवें म्हाजी मैत्री पयल्या तेन्ना लोकां मदीं काम खंय आसतना खंय जेवपाक गेलो च्या पिवपाक गेलो जाल्यार बील तेणेंच दिलां कोणी वाटेर आमी रस्ते चकचकीत केल्या पण त्या रस्त्यांनी जर एक्सिडंट जालो आनी रस्त्यार पडलो आनी मनीस जर मनशाक पळयना जाल्यार कित्याक तें राजकारण आनी कित्याक तो समाज सेवा म्हणून असलो मनीस दिला जो जेका जेन्ना गरजेक गरज पडटा तेन्ना धांवून वतलो अशे कॅन्डिडेट आमचे दोनी भारतीय जनता पक्षान दिल्या म्हणून बाकीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जालो तो केलाच आमच्या भारतीय जनता पक्षा फाटले 15 वर्सां सत्तेर आहा ह्या सगळ्या स्तराचेर आमचे ट्रिपल इंजीन सरकार आशिल्लें हांगा आमदार आशिल्लो हांगा झेडपी आशिल्लो आनी आमचे हांगा स्टेटीनूय सरकार आशिल्लें सेंट्रानूय सरकार आहा तशी 4-5 इंजिनाचें सरकार आसून आमी फाटल्या डेव्हलपमेंटाक आनी स्कोप दवरुना पूण मनीस बरे कार्यकर्ते ताळकार लोकां मदल्यान आयिल्ले अशे कॅन्डिडेट आमकां भारतीय जनता पक्षान बरी संदी दिल्या मनीसपण मातशें जागोवपा खातीर असले कॅन्डिडेट राजकारणान येवपाची गरज आहा म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक अपील करता की दोनी कॅन्डिडेट मोहन गांवकर आसतलो आमचें जरी म्हाज्यानी मातसो व्हडलो जाल्यार सुद्दां आमचें फॅमिली रिलेशन आशिल्लें आनी हांव पयलींच्यान ताका वळखता अशे दोनी मनीसपण आशिल्ले कॅन्डिडेट तांकां जिखून हाडून एक आमी बरो एक पांयंडो घालया बरे यूथ मनशांक काळीज मेळोवपी अशे दोनी कॅन्डिडेट भारतीय जनता पक्षान दिल्या म्हणून पक्षाचे हांव आभार मानता आनी सगळ्यांक अपील करता की भरघोस मतांनी निवडून येतलेच ते पण अशे मतांनी निवडून येवचे की अशें एग्जाम्पल पक्षान आनी बाकीच्या सगळ्या पक्षांनी घेवचें की बाबा लोकां मदीं आशिल्लो कॅन्डिडेट प्रत्येक मनीस आसा तो निवडून येवचो आनी लोकांची तेणें सेवा करची म्हणून अशें एग्जाम्पल दितले जाल्यार आमी तांकां तशी लीड दिवची पडटली म्हणून प्रत्येकान काम करूया आनी भरघोस मतांनी आमी निवडून हाडुया